हाय गायस, आयज आमी करता छोले. पयले दिसा राती कडेन छोले चणे जे आसा ते भिजत घालपाचे आनी मागीर दुसरे दिसा सकाळी ते बरे क्लीन करून कुकरान घालपाचे. कुकरान थोडे घालतकीर मागीर तेतून थोडेशें उदक घालपाचें. उदक घालून थोडें मीठ घालचें पडटलें चवी खातीर आनी तेजे मागीर 2 शिटयो काडपाच्यो गॅसीर दवरून. 2 शिटयांनी थोड्यांचे चणे शिजतात, थोड्यांची 1 शिटयांनी शिजतात. हो म्हापशां मिरची, कांदो, खोबरें, लसूण, सुकी कोथमीर, आलें. ही कढई घेवपाची. तेल घालप ना, पयलीं सांगता. ही सुकी कोथमीर तातून घालपाची. लायट अशें हेजेर फ्लेम दवरपाची सामकी. कळ्ळें? तातून ही म्हापशां मिरची. म्हाका आवडटा म्हापशां मिरची म्हणून हांवें म्हापशां मिरची घातला. सो ही दोनी परतून घेवपाची. हळू वास वेगळो येतलो. बरी हे करून घेवपाची. पळोवंक शकता तुमी. एक खमंग कसो वास येतलो. हे आतां दुसऱ्या पॅनान कढईन तेल घालपाचें. तातूंत आतां बाकीचे हे आसता आमचे लसूण म्हणटा ती घालपाची. बारीक दवरपाची फ्लेम. ती लसूण हळू रेडीश कलर जातली, तांबूस म्हणटा तशी. गॅस मोठो दवरप ना, मिडियमाचेर काम करपाचें तें सगळें. ही लसूण जसो कलर चेंज जालो तातूंत आतां आमी आलें घालपाचें. तेय परतून घेवपाचे दोनी. दोगांचो कलर वेगळोच जातलो, रेडीश टायप. पळोवंक शकता तुमी आतां हे व्हिडियोन. मागीर हो कांदो घालपाचो. दोनी परतून घेवपाचो सामको. कांदोय हळू आफ्टर थोडोसो टायम जातकीर तोय रेडीश जातलो. पळोवंक शकता टोटल चेंज जाल्लो आसा. कलर चेंज जाल्लो आसा सगळो. मागीर हे खोबरें जें आमी किसलेलें आसा तें खोबरें. एक टीप दिता तुमकां. थोडी बायलां आतां कितें करतात, खोबरें 3 दिसाचे फ्रिजान दवरतात आनी ते मागीर यूज करतात. तातूंत कितें जाता, कॉलेस्ट्रॉल वाडटा. सो म्हाजें एकूच तुमकां म्हणणें, आयचो नाल आयजूच काबार करा. परतून घेवपाचें. आतां अशें बरें भाजतकीर परत एक बरो खमंग वास येतलो. रेडीश जाला पळय. आतां हो गरम मसाला आनी हळदी पिठो. परत हे सारकें बरें परतून घेवपाचें. पळय हें आतां जालें न्हू. आतां एका प्लेटीन काडून घेवपाचें. ते गरम मसाला हे केला ते आमी. हे पळय सगळें चेंजीस जाला. सो तेतून कढीपत्ता जाय जाल्यार घालपाचो. कढीपत्ता जिवाक बरो जाय जाल्यार घालपाचो. ऑप्शनल म्हणटा तेका. आतां हो आमी एका सायडीन काडून घेवया. तुमी पळोवंक शकता हे उकडलेले चणे, टमाट, कांदो, कढीपत्ता, हिंग, सांसवां आनी हो जो मसालो आमी जो आतां केला तो भाजून काडला. दोन टमाटो, एक कांदो आसा तातूंत. तुमकां कशें तुमचें जाय तशें. हे आमी आतां मिक्सरान घालपाचो आहा तो मसालो जो भाजून काडला तो. तातूंत थोडेंशें उदक घालपाचें. तो सायड बाय सायड मिक्सर लावया. हे सायडीन दुसरे एका तोपान परत तेल घेवपाचें. आयज कळ्ळें म्हाका तेल आमकां कित्याक चड लागता तें. प्रत्येक गजालीक तेल लागता. तेल आतां गरम जायसर रावचें पडटलें आमकां. जशें तेल गरम जालें तातूंत ही सांसवां घालपाची. फ्लेम मिडियमाचेरूच दवरची पडटली. पळय सांसवां पळय आतां कशी नाचपाक लागतली पळय ती चल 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 करून. जशी सांसवां नाचपाक लागली पळय आजून जावना. कित्याक काय म्हणल्यार गॅस स्लो आहा. पळय तुमी पळोवंक शकतात व्हिडियोन. पळयात तातूंत मागीर हो हिंग घालपाचो जाय जाल्यार. ऑप्शनल. म्हाका आवडटा म्हणून हांवें घातला. ऑप्शनल. थोड्यांक हिंगाची सामकीच एलर्जी आसतात. ही कढीपत्ता पळय
आनी मागीर हो कांदो एक कांदो ऑलरेडी थंय यूज केल्लो आसा. आतां हें दळून घेवपाचें सारकें एकदम सेम हे रेडीश जायसर पळोवं शकता तुमी. आतां हळू कलर चेंज जातलो. कलर चेंज जाल्लो आसा. आतां आमी ते आमचे टमाट घालपाचे. 2 टमाट हांवें सांगलेल्या प्रमाणे. थोड्याशा वेळान टमाट आपलें उदक सोडटलो आनी एक वेगळो फ्लेवर जो जातलो. पळोवं शकता अशें बरें हें करून घेवपाचें. आतां गॅस कसोय दवरल्यार जाता, मिडियमाचेर अशी गरज ना. पळोवं शकता तुमी उदक सुटलेलें आहा. आतां हे आमचे जे छोले म्हणटा ते उकडून घेतलेले आहा ते घालपाचे. बरें मिक्स करपाचें. आतां नशीब बरें आसा खळ जावना. चडशा बायलांचे खळ जाता. तेंचे सदांच कटकटी आसतात. चड शिजले करून. आनी हें जें वाटण आसा पळय तें आतां तातूंत मिक्स करपाचें. बरें पळयात. तातूंत थोडें उदक घालपाचें आनी तो आतां खतखतो काडपाचो. तुमी पळोवं शकता आतां खतखतो येयल्लो आहा. हे गोड थोड्यांची बोबो पडटा तिखट जालें म्हणून. तो जो एडजस्टमेंट करपा खातीर ते गोड. आनी हो लास्ट कोथमीर. आनी आतां तातूंत थोडें आजून उरला. सगळ्यांक तें आवडटा अशें ना. म्हाका बटाट आवडटा. हांवें बटाट उकडून घेता आनी कट करून घालता. बटाट्या शिवाय म्हाजें पान हालना. थोड्यांक बटाट्याची एलर्जी आसता. बटाट खाल्यार मोटी जाता म्हणटा. थोडीं खायना. सो जाय जाल्यार ऑप्शनल परत तुमकां सांगता. आनी लास्टाक आतां तातूंत मीठ घालपाचें चवी खातीर. थोड्यांची चव बाबा चड खारट लागता म्हटल्यार तेंच्यांनी सांबाळून घेवपाचें. कित्याक झगडी सदांच मिठा खातीर जाता. अळणी जालें आनी खारट जालें म्हणून. ही आतां आमची जाल्ली आसा चना मसाला. थँक्यू गायज.